Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. The High Court on Thursday granted bail to Paresh Savadekar, the accused in the Banasthari accident case, as a crime branch says custody not required. The court has also asked Paresh Savadekar to surrender his passport to the investigative agency and shouldn't leave the state. Bring you live updates when it comes to the Banasthari killer Mercedes case. Now the High Court has granted bail to Paresh Savadekar, who is one of the accused in the Banasthari accident case, as the crime branch says custody is not required. Paresh has been asked to send and surrender his passport to the investigation agency, but the condition is that he shouldn't leave the state and should visit the police station whenever it's required. The crime branch advocate also informed the High Court that gathered evidence and points at Paresh Savadekar as the driver of the car. The crime branch lawyer further urged against the necessity of keeping Paresh in the custody. A more update was recently is that Meghna Savadekar, who contested at the Madara police summon, now faces a requirement to set by the court. She has been instructed to deposit a substantial amount of rupees 2 crores in the court, and this amount could potentially be used as compensation to those possibly affected in the case. Now with regards to today's case, is that today the 24th of August, Paresh has been granted a bail, and Paresh, who was the main accused in the reckless driving under the influence of alleged alcohol leading to tragic accident that claimed about 3 lives on 6th of August. He was granted bail by the court today, with the condition includes surrendering his passport, staying within the state, and also regular police station visits. The aftermath of the accident case prompted its transfer from the Madara police station to the specialized crime branch in Herald, leading investigation team by DYSP Suraj Malankar and PR Narayan Chimuldekar and special assembled for this purpose. This is Clinton D'Souza with Prasad Boji for Herald TV. A container truck and a two-wheeler were involved in an accident at Bamboli on Thursday afternoon. The truck driver's loss of control resulted in the truck veering into a nearby ditch after colliding with the two-wheeler. According to the truck driver, a bus ahead suddenly applied brakes. In a bid to avert any harm to the two-wheeler riders, the truck driver maneuvered the vehicle towards the service road. Tragically, the driver lost control and the truck tumbled into the ditch. Fortunately, the children and their father, who were riding the two-wheeler, sustained only minor injuries, while both the truck driver and the attendant also escaped with minor injuries. The Old Goa police immediately arrived at the scene to conduct a Panchanama. A container truck and a two-wheeler were involved in an accident at Bamboli on Thursday afternoon. The truck driver's loss of control resulted in the truck veering off into a nearby ditch. According to the truck driver, a bus ahead suddenly applied brakes. In a bid to avoid any harm to the two-wheeler's riders, the driver maneuvered the vehicle towards the service road. Tragically, the driver lost control and the truck tumbled into the ditch. Fortunately, the children and their father, who was riding the two-wheeler, sustained only minor injuries, while both the truck driver and also the attendant escaped with minor injuries. The Old Goa police immediately arrived at the site to conduct a Panchanama. 12:25 म्हाका कॉल येयले एक्सिडेंट जाला म्हणून प्रॉपर. ओके. हय ट्रक पडला म्हणून. ट्रक पडला. ओके. कोणतो ट्रक तो? कंटेनर तो. कंटेनर. ओके. हांगा येयला पळयल्यार इंजर्ड मायनर इंजर्ड आसले तांकां व्हेल्ले जीएमसीन. ड्रायव्हर इंजर्ड आसा? ना इंजर्ड ड्रायव्हर आसले कांय ना. कोणाक व्हेला तर जीएमसी? टू व्हिलराक मारले डॅश केल्ली न्हू. टू व्हिलर डॅश केल्या. ओके ओके. तांकां जीएमसीन व्हेल्लेले. ओके. मायनर ट्रीटमेंट धाडले तांकां एडमिट ना ते. सामकी मायनर आहा. मायनर. आनी ट्रक ड्रायव्हर बी कितें? आसा. बरें आसा? काय जावंक ना कोणाक? ओके. ड्रायव्हर बरो. कसो कितें जालें ते? ब्रेक फेल कितें जालें? कंट्रोल म्हाका कंट्रोल गेला आसतलो. कंट्रोल बंद भायर. तुम्ही खंयचे आता है? ओल्ड गोवा पुलिस. ड्राइवर कौन है आप? क्या हुआ था? उधर से आ रहे थे। हाँ। एक बस वाले ने दबाया। हाँ। ब्रेक लगाया। हाँ। 50-55 की रफ्तार में थी। हाँ। ब्रेक लगाया, ब्रेक लगी नहीं।
उधर से एकदम गाड़ी बहक गई हमारी। हाँ। और फिर इधर एक बाइक वाला आ रहा था, स्कूटी वाला। हाँ। बहक गई गाड़ी में, संभली नहीं। मैं सोचा सर्विस रोड में डालता हूँ, फिर तो संभलेगी थोड़ा। हाँ। तो सर्विस रोड में गाड़ी नहीं आ पाई, सीधे नीचे ये चले गए। आपको कुछ लगा है? लग गया सर जी, थोड़ा बहुत तो लग ही गया। आपने वो बाइक वालों को सेव करने के लिए बहुत हाँ, मैं बाइक वाले को बहुत बचाया हूँ साहब। बचाया। मैं अगर उसको नहीं बचाता ना तो नीचे जाता था। ओके, आपको कुछ नहीं लगा है ना? मेरे को भी इसको लग गया ज्यादा। दिखा भाई, ये लग गया। आप गए नहीं हॉस्पिटल में? वो थोड़ा दवा लगाया है साहब। लगाया है। कैसे क्या हुआ? आप आ रहे थे बाइक पे? हम बाइक पे आ रहा था। हाँ। वो पीछे से आ गया स्पीड में। ओके। एकदम लेफ्ट साइड में मार के पीछे चला गया। वो मेरा बच्चा लोग नीचे गिरा। हाँ। फिर उधर से एक गाड़ी रुका इधर सर। बच्चे थे तुम्हारे साथ? हाँ, 2 बच्चे थे। ओके, लगाए कुछ हाँ, उनको? उस बच्चे को थोड़ा तकलीफ कर रहा था। हाँ। सर इधर एक गाड़ी रुकाया, पानी पिलाया और उल्टा ये हॉस्पिटल लेके चला। आपको लगा है क्या हाथ को? नहीं, इसमें थोड़ा लग गया। बच्चों को क्या लगा? बच्चों को इसने हाथ पे। अरे, स्कूल से ला रहे थे बच्चे को? हाँ, बच्चा लगा। पैर पे लगा है, उधर लगा है। क्या हुआ? क्या उनका ब्रेक फेल हो गया है? ओके, आपका नाम क्या है? नूर अहमद। आप कहाँ जा रहे थे आप? हम पणजी जा रहे हैं हॉस्पिटल पे। Sagan Gowdy for Herald TV. SP Sunita Sawant on Thursday urged people, particularly women, to maintain vigilance against cyber crimes. She emphasized the importance of refraining from excessive sharing of personal photos on social media platforms to prevent identity theft and slander. She highlighted the police's active monitoring of cyber crimes using NCRP and CPR-GR portals. Furthermore, she cautioned against answering unfamiliar WhatsApp calls to prevent falling victim to fraudulent activities. SP Sunita Sawant on Thursday urged people, particularly women, to maintain vigilance against cybercrime. She emphasized the importance of refraining from excessive sharing of personal photos on social media platforms to prevent identity theft and slander. She highlighted the police's active monitoring of cybercrimes using NCRP and CPR-GR portals. Furthermore, she cautioned against answering unfamiliar WhatsApp calls to prevent falling victim to fraudulent activities. हे पळया, आमी जेन्ना नेटाचेर आसता, सोशल प्लॅटफॉर्म इंस्टाग्राम, फेसबुक, आमचे जाता तितके फोटोग्राफ कमींतल्या कमी घालप. आमी एक्सपोज जावप ना, आमचे परतून डीपी चेंज करप ना. म्हणना बरोबर तुमी एक्टीव जाता आनी लोक फ्रॉडस्टर्स जे आसता, सायबर क्रायम गुन्हे करपी जे आसता, हे असले अकाउंटाक पयलीं पळयतात. म्हाका खूब लायक मेळ्ळे अशें सगळ्यांक दिसता, पूण लायक मेळ्ळे म्हणना बरोबर तुमी चड एक्टीव सोशल प्लॅटफॉर्माचेर आसा आनी तुमचें चड डिफॉमेशन जावपाक शकता. कित्याक एक जर तुमचें खंयचें तरी रील केलें आनी आपूण तुमकां घालता म्हणलें, तुमी 1000 लोकांक ऑर 2000 लोकांक एक्सपोज जाता आनी तुमी मागीर ह्या मानहानीक एक तरेचो हें करता, बळी पडटा. तुमकां खबर आसा की आमचेर एकलो थर्ड दोळो आसा, हाजे कडेन जाचो पोर्टल आसा आमचे कडेन, NCRP, नॅशनल क्रायम सायबर क्रायम रिपोर्टींग पोर्टल. हाचेर तुमी वचून कंप्लेन दिवपाक शकता. आमचे कडेन दुसरो पोर्टल जो आसा, जो तुमकां हांव सांगता, तो CPR-GR, चायल्ड पोर्नोग्राफी, रेप, गँग रेप. हो DYT कडेन पोर्टल आसा आणि NIC कडेन पोर्टल आसा, जेचेर तुमचेर नदर दवरली गेली वता. तुमकां दिसता की म्हाका कोण पळयना म्हणून, पूण तुमी चायल्ड पोर्नोग्राफी कोणाक तरी दुसऱ्याक धाडटा, डिस्प्ले करता, जावं डिस्ट्रिब्यूट करता, जावं क्रिएट करता, जावं पब्लीश करता. तुमकां दिसता हांव म्हज्या ग्रुपाक परतेत म्हणून, पूण तुमचेर ऑलरेडी नजर आसा आनी हें मागीर इन्फॉर्मेशन पुलिसा पर्यंत पावयले गेले वता थ्रू अवर नेटवर्क ऑफ पुलिसींग थ्रू MHA आनी ताचेर कारवाई केली गेली वता आनी ताका बंदखणेन भितर उडयल्लो गेलो. जितके जाता तितके ऑथेंटिकेट सोर्स आसा जाल्यारूच तुमी WhatsApp कॉल घेवचो ऑर इंटरनेटाचेर तुमी वचचें आनी तुमचें इन्फॉर्मेशन शेअर करचें. ना जाल्यार जो मनशाक तुमी वळखना तांचे WhatsApp कॉल घेवपाचो एवॉयड करपाचो. सो जे जितके तुमचे कॉन्टॅक्ट्स आसा ते कॉन्टॅक्ट्साची तुमी नांवां नोंद करून दवरपाची. जो नंबर येता आनी तुमकां जो कांय खबर ना ताचे तुमी WhatsApp कॉल घेवंक वचपाचें. Bureau Report, Herald TV. Today in our special series of Street Voices, Team Herald spoke to several people
To know how the High Court directive to the accused in the killer Mercedes Banastari case to pay rupees 2 crore pay the way to a new accident compensation law? बाणस्तारी जो ॲक्सिडेंट जाल्लो आणि ज्या ॲक्सिडंटान 3 लोक मेल्लेले, एक आमचो पुलीस कॉन्स्टेबल आहा तेजी आई आनी बाबा एक्सपायर्ड जाल्लो आणि आतां कोर्टानसून कितें ऑर्डर येयल्या खंय 2 कोटी भरपाचे आणि ते मागीर कोण विक्टिम्स आहा थोडे लोक हॉस्पिटलान सुद्दां आसलेले, सिरियसली इंजर्ड आसलेले, क्रिटिकल कंडिशनान आसलेले आणि ते पयशे तांकां तशे तशे वांटून दिवपाचे म्हणून कितें ऑर्डर येयले. आतां हें सारकें दिसता म्हाका जाल्यार दिसता खंय ना खंय तरी सरकारान कायद्यान बदल हाडपाची गरज आसा. कित्याक सांग ही मागीर फ्री एस्केप जातली. अशेंच जर सपोज एक्सिडेंट जाले आनी पयशे वांटपाचे जर हें जालें जाल्यार आतां कितें सांग पयशे तुमी दितलेच रे पूण तो जीव परत येतलो, तो जीव परत येवचो ना न्हू. कितें हें एक्चुली पळोवंक जाल्यार हें मर्डरा भशेन सारकें. आतां जो कोण जेलीन आसलेलो जेणे जेका जो तुमी म्हणटाले गाडी चलयता म्हणून ताका जेलीन उडयल्लो तो ताकाय आतां बेल मेळ्ळ्या खंय. ओके आणि आमी म्हणटा कितें सांग की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावंक ना म्हणून. आतां क्रायमा कडेन केस दिल्लेली आहा ती आतां क्रायम कितें इन्व्हेस्टिगेशन करता तें आमकां खबर ना पूण मनशाचो व्हॅल्यू इतलोच 100 कोटी सुद्दां जर दिले न्हू जाल्यार ते कमी. कितें हो एक्सिडंट न्हू हेका आमी मत म्हणूंक शकता. सोरो पिवन कितें गाडी चलोवप आनी सोरो पिवन ज्या स्पिडीन तुमी ही गाडी मारली आनी ती जी मेली न्हू कितें हो मत हेंचो आनी हेंच्या मताचो व्हॅल्यू हो इतलो. कितें आयज खऱ्या अर्थान कायद्यान बदल हाडपाची गरज आहा. हे फ्री एस्केप फाल्यां सकाळीं जातलें कितें कोणाकूय मारपाक जावो जाल्यार हे अशें यूज करतले एक्सिडंट करपाक. खंयच्या एका एक्टिविस्टाक मारपाक जावो जाल्यार एक्सिडंट करतले उडयतले आनी मागीर म्हणटले आमी ताका 50 लाख दिता 1 कोटी दिता आनी 2 कोटी दिता म्हणून. कितें अशें जावंक जायना. कितें हो एक प्रेजिडेंट सेट केला आतां ह्या फॅमिलीन. हो प्रेजिडेंट सेट केला आतां. कितें आतां जाला कितें कोर्टान गेले काय मागीर सगळे सेफ म्हणटात पूण आयज लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा आनी प्रश्न विचारपाची गरज आसा की हें चल्लां तें कितें चल्लां काय म्हणून. आयज ते पुलीस कॉन्स्टेबलाच्या आवयचो आनी बापायचो व्हॅल्यू इतलो. कितें हे आमी लोकांनी जाणून घेवपाक जाय आनी आमी हेचेर सरकाराक विचारपाक जाय की हे तुमी कितें करपाक उठल्या काय म्हणून. कितें हांव जाल्यार सॅटिस्फायड ना बाकीच्यांचें म्हाका खबर ना पूण बाणास्तरी जे विक्टिम्स आहा खबर आहा तुका कितें तांकां म्हाज्या हिसपान जाल्यार तांकां हें मेळपाकूच जाय कळ्ळें तुका. पूण सरकारान आयज कायद्यान बदल हाडपाची गरज आहा जेणे करून असलो इन्सिडंट केन्ना जावचो ना. नाजाल्यार मागीर श्रीमंत गरीबाक मारून उडयतलो आनी पयशे दितलो हेंच जातलें. पळय कारवाय ही जातलीच पूण हें जालां कितें तिका क्रायम पोंदा पुलिसांनी हें काडलेली सामान काडलेलो टू एपियर बिफोर देम आनी तिणे हायकोर्टा कडेन तांकां सांगलें टू कॅन्सील दॅट हें सामान म्हणजे आपल्याक सामान करनाका म्हणून. तेन्ना ती हायकोर्टान तेजेर नोटीस घेतलो शी हॅज कम बिफोर द हायकोर्ट विथ द डर्टी हँड्स मॉडिफायड इंटेन्शन्स. ताका लागून हायकोर्टान कितें सांगलें पयलीं सद्याक तूं 2 कोटी डिपॉझीट कर आनी त्यो मागीर त्यो 2 कोटीचेर डिसिजन मागीर जातलें कितें तें. पूण हेजो मिनींग असो न्हू की तिका हास जावची ना म्हणून. हास जातलीच ती हेचेर आहा इन्क्वायरीचेर आहा आतां कितें इन्क्वायरी पळय कशी जाता आनी इन्क्वायरीन फायंडींग कशें येता कोण सिटार बसलेलो कोण कितें जालेलो हें सगळें इन्क्वायरी जातकूच मागीर कास फावो जातली. पूण पयले सद्याक हायकोर्टान 2 crore ताका डिपॉझीट करूंक लायले. इट इज अ व्हेरी गुड डिसिजन वेलकमिंग डिसिजन. कित्याक हायकोर्टान इतलें दाखोवन दिलां की आमी तशें सोंपेपणी सोडिना म्हणून कोणाकूय. ताका लागून हें डिसिजन आमी वेलकम करपाचें. पूण हेजो मिनींग असो न्हू की केस काबार जाल्या म्हणून. केस चालू उरतली इन्क्वायरी चालू उरतली आनी इन्क्वायरी कंप्लीट जातकच मागीर तिका कसली सजा दिवपाची ती मागीर डिटर्मीन जातली. पूण सद्या हें डिसिजन बरें आहा हायकोर्टाचें. In a collective effort, activists are urging action from the government to declare Made as a tiger reserve. The primary goal of designating Made as a tiger reserve is to safeguard the environment and the crucial water-providing forests. The activists stated that the tiger reserve status for Made is essentially not only to shield Goa's lifeline, the Made River, from the proposed Kalsa Bandura project in Karnataka, but also to prevent potential harm from various other land and water projects. They firmly believe that conferring tiger reserve status on Made can effectively serve this purpose. The activists propose designating human settlement, agriculture and gardening areas as a buffer zone and preserving pristine regions as the core zone, with 400 square kilometers in the core and the rest in the buffer.
In a collective effort, activists are urging action from the government to declare Madai as a tiger reserve. The primary goal of designating Madai as a tiger reserve is to safeguard the environment and the crucial water providing forests. The activist stated that the tiger reserve status of Madai is essential not only to shield Goa's lifeline, the Madai River, from the proposed Kalsa Bandura project in Karnataka, but also to prevent potential harm from various other land and water projects. They firmly believe that conferring tiger reserve status on Madai can effectively serve this purpose. The activists proposed designating human settlements, agriculture and gardening areas as a buffer zone and preserving pristine regions as a core zone with 400 square meters in the core and the rest of the buffer. जो प्रेस प्रधान जोशी स्टेटमेंट दिला कर्नाटकान की ताका फार्मरान येवन तेच्या घरा कडेन घेराव केलो बेज ऑन दॅट आनी म्हादय टायगर रिजर्वाक लागून तेच्या फार्मरांक हें नाका हो चुकीचो तेणें कावर केलो फार्मरांचेर आनी हो इश्यू घेवपाचो हा म्हणटा पळय तो चड इश्यू केला तेणें अंडर द गायड्स ऑफ फार्मर्स पूण हो इश्यू आनीकूच आहा जो टायगर रिजर्व केल्यार ताका म्हादयचें ना डायवर्ट जावपाक म्हणून हें नातलें म्हणून प्रल्हाद जोशीन हें केल्लें म्हणा पूण आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाचो अजून लिहून तो जावना नो म्हणून कामूय केला ना धेय जाल्या पडा जे आमच्या गोंयकारांच्या हातीन ऑनरेबल हायकोर्ट हें दिल्लें पडना जजमेंट दिल्लें पडना डायरेक्शन दिल्लें का हो टायगर रिजर्व करचो म्हणून हें आमचें रावणूय सांबाळटलें आमचो एनवायरमेंटूय सांबाळटलें फर्स्ट ऑफ ऑल आमची म्हादय ना डायवर्ट जावचें हें सिंपल सोल्युशन आमच्या गोंयकारां कडेन ना पूण हें बाबा आनी भाभी ह्या दोगां लागून हें आतां सुप्रीम कोर्टान व्हरोंक कोत्ता हो चुकीचो इश्यू पूण आमी आतां हें आमचें नांव इतलो आतां एक्सपेंडिचर करून गोंयचो म्हादय सांबाळपाक क्रुडांनी पयसो तेणी हें केलो आनी आतांय 66 लॅक्स तेजे हियरिंगाक आहा म्हणटात हो कोणाचो पयसो आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो हो बाउंडीन आसा एक तरेचो सरकाराचेर एक बाउंड दवरलेलो आसा की म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी टायगर रिजर्व करपाकूच जाय तर कित्याक नोटिफाय करपाक जाय तर एनवायरमेंटल सेक्युरिटी खातीरूच न्ही तर जी आमची फ्लो ऑफ द वॉटर येता म्हादयचो आनी गोंयच्या वाठारांनी वयता खरें म्हणल्यार तो आमकां हें करूंक जाय वांटोवंक जाय आयज जर तो जर वांटलो जाल्यार म्हाका दिसता आमची तान म्हणटा ती सगळी भागतली ती फक्त मनशाचीच न्ही तर जनावरांची झाडांची पेड्यांची सगळ्यांची ह्या खातीर जाता तितलो बेगिना म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी आहा ती टायगर रिजर्व करपाची गरज जावन आसा. देवेंद्र कांकर for Herald TV. On Thursday, locals from Perne raised their voices against the pathetic road conditions in Perne. Today in this story, we will show you the plight of roads in Torshay. Here the roads are completely in a bad state with potholes which have turned into death traps. Locals demanded immediate solution and repairs of this stretch. मंदिर के पास हाँ कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं कि झर मार रहे हैं रे ये टाइम पास हुआ. ही नॅशनल हायवे आम्ही हा तोरशा आणि तोरशा देवळा कडेन ऑपोजीट हो तेंच्यांनी आता जो हायवे बांधला MVR कन्स्ट्रक्शन टोटल हायवे पाड आसा सारको. आम्ही जनता दरबारान निलेश काब्राल PWD मिनिस्टर एका रिक्वेस्ट केलेली की तेंच्यांनी जो हायवे बांधला न्हू तो इन्स्पेक्ट करपाचो म्हणून फ्रॉम म्हापसा टील पत्रादेवी मेरेन इन्स्पेक्ट कर आणि काम कशें केलां तें पळय म्हणून. आयज जे होणके पडलेले आहा हो फूल स्ट्रेच खंयच ना म्हटल्यार 30 मिटर सुमार कितें टोटल गेल्लो आहा सारको. जे कोण 4 व्हिलर चलयता आनी 2 व्हिलर चलयता न्हू तांकां सारको त्रास सारको. आनी आयज जे परत होणके मारता आनी सिमिटा घालून ताका थुकी लायता थुकी लावपाचें काम करता. अरे आयज तुमी कन्स्ट्रक्शन कंपनी आहात न्हू
कॉन्ट्रॅक्टर्स का हजाम रे तुम्ही अक्कल हा तुमका मात तरी आणि गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट PWD अक्कल हा इंजिनियरांक अक्कल हा रे तुमका हा पैसे मिळणार रे फुकट तुम्ही जे काम करता ते फुकट करतात रे आमचे उपकार करतात लोकांचे हे हजार कोटीचे प्रोजेक्ट मरे मंत्र्यांच्या पोटान गेले मरे पैसे सगळे कमिशन सगळे ते आणि आज आमच्या लोकांनी हे भोगपाचे हे कितें रे निलेश काब्राल हे कितें तू म्हाका सांग तुका जनता दरबारान विचारलेलें हांवें की आयज जे रस्ते आहा तेचे इन्स्पेक्शन जावपाक जाय म्हणून सगळे कडेन रस्त्यांचेर पाड पडलेली आहा कितें रे कोण जबाबदार हेका आयज MVRक ब्लॅकलिस्ट करपाची गरज आसा तेणी उगिया ते देवळा कडेन जे कॉन्क्रीट घातला ते नेमले मरे अशें जालें मरे ते आनी फाल्यां काय एक्सिडंट जावन खंयची फॅमिली एक्सपायर्ड हेच्या पयलीं जाले फॅमिली एक्सपायर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता तूं घेता मरे निलेश काब्राल तुका विचारता PWD मिनिस्टर MVR कन्स्ट्रक्शनाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता मरे हे पळय हे MVR कन्स्ट्रक्शन Prasad Polji for Herald TV. A major fire broke out at the garbage dump at Sonsodo at Margao on Thursday afternoon. The fire was brought under control by the firefighters. 8:02 कॉल दिल्ली आमकां ह्या कंट्रोल रूम मारगांव सो इमिजिएटली आमी एक गाडी धाडल्या बावजर धाडलो हा सर आतां आनी दुसरो टर्नआउट करूंक लायला कित्याक ती आतां तेंचे मशीन जाय तें ओपन हें करपाक ते शफल करपाक जाय तें वयर काडून ते शिवाय तेका भितर सावन आसता न्ही म्हणजे भितर गॅस मिथेन गॅस ती भितर सावन आसता सो तितली पाक अजून फ्लेमूय आनी काडटा आसतना परतून फ्लेम पेटपाक शकता कित्याक हीट जाल्ली आहा तेका ऑलरेडी सो तो हीट जावन ते फ्लेम भितरल्यान पेट्टा तो सो दवरपाक शकता वयर अजून फ्लेमूय येवंक ना बरें आसता. Mohit Karangate for Herald TV. Fed up with the constant noise emitted by hotels and pubs, Shapora and Anjuna residents submitted a memorandum to the Deputy Collector highlighting the urgent concerns regarding noise pollution from clubs and hotels, flouting a recent High Court order. Despite complaints, these establishments continue to disrupt lives, affecting sleep, health and students' studies. The memorandum calls for the Deputy Collector's intervention due to the inaction of the Anjuna police station. Locals have proposed the closure of non-compliant venues, regular inspections, fines, legal actions and stricter regulations. They also emphasize the need for a coastal village pollution board office to ensure regular checks on sound levels in the coastal areas. जे डान्स बार चलयतात आनी वेगळे वेगळे एस्टाब्लिशमेंट चलयतात नायट क्लब चलयतात ते चडशे जे आसात ते नॉन गोवन्स आसात ते भायले दिल्लीच्यान आयिल्ले असतात ना दुसरे स्टेटींनी आयिल्ले असतात आनी तांचें कितें आसा फक्त तांकां बिजनस करपाक जाय तांकां आमचे स्थानीक जे लोक आसात गोंयकार तांचे पडिल्ले ना त्या खातीर हो मुद्दो जो पळय आसा तो भायल्याचो आनी भितरल्याचो जाला कित्याक आमी पळयतात थंयचे प्रत्यक्षान जे पळय लोकल लोक आसात ते वचून ती आतां बंद करपाक लायतात लोकांक पूण थोडे वेळ ते जे पळय मातशें बंद करतात आनी परत हें करतात त्या खातीर पोल्युशन बोर्ड जो पळय आसा तांणी प्रत्यक्षांत ह्या गोश्टीची दखल घेवपाक जाय. सालिगांव पोल्युशन बोर्डाचें ऑफिस आसा आमचो एक डिमांड आसा की बाबा हे विलेजीस ज्यो आसात अलॉंग द कोस्टल बेल्ट आनी खास करून बार्देस आनी पेडणे तालुक्यांत प्रत्येक विलेज लेवलाचेर थंय एक पोल्युशन बोर्डाचें ऑफिस जावचें. हांगा नॉर्थ कलेक्टरान येवपाक शकना तुमच्या पोल्युशन बोर्डाक वचून कंप्लेन करपाक शकना तुमी वचून प्रत्यक्षान पळोवपाक जाय की बाबा पोल्युशन खंयच्या लेवलाचेर जाता तें. तुमकां एक हांव एक गोश्ट सांगता जेन्ना हॉनरेबल हायकोर्टान जेन्ना ऑर्डर काडली की बाय 10 o'clock म्युजीक बंद जावपाक जाय आमचे गोंयचे जे क्रिस्तांव भाव आहात तांचे काजारां जातालीं ते काय कितें काय म्हणल्यार थंय ते मध्यान राती सुद्दां तेन्ना डान्स पार्टी तांचे चलताले लग्नाच्यो आनी काजाराच्यो ते 1-2 वरां पण वाजयताले पूण हॉनरेबल कोर्टान जेन्ना सांगलें त्या बाबड्यांनी 10 वरांचेर काजारां बंद केल्यात. प्राधिकारांची तांची ऑर्डर आशिल्ली की 10 उपरांत तुमी कांयच करनाका म्युजीक वाजोवपाचें बंद करात अशें आमचे लोकप्रिय आमचे जे लोक आसात गोंयचे जे आमच्या हॉनरेबल कोर्टाक मानतात आनी म्हणटात की बाबा खरें खरें समज म्हणटा लोकांक त्रास जाता जाल्यार बंद करपाक जाय. आतां हायकोर्टाक मानिनात कोणाकच मानिनात थंय गेल्यार पुलीस कोणाक आयकनात आनी कितें डेप्युटी कलेक्टरान थंय कितें म्हणल्यार लॉ एंड ऑर्डरीचो प्रॉब्लेम जाता थंय वचून ते पळोवपाक जाय आशिल्लें कित्याक जेन्ना पोल्युशन जाता तेन्ना मनशाची मनस्थिती सारकी नासता तो कितें करपाक शकता. जी जे पार्टी चलयतात ती रातचे 3 दीस चलयता म्हणून आनी खरोखर राती हांव राती 3 पर्यंत जागो रावन पळयता जाल्यार म्हाजें घर कमस कम 1000 किलोमिटर वयर घर आसा म्हजें थंय म्हाका आयकूंक येता. म्हणजे ही पार्टी चलयतात ती मजा करता ती कळना. हांव म्हणटा तुमकां हेका परमिशन दिलें कोणी जर कलेक्टरान जर परमिशन दिला
जाल्यार करंटाचेर ऑक्सिजन घेवन बेगीन बंद करूंक जाय आनी म्हणटा आमच्या अंजुना पुलीस इतके लायकी आसो त्या पुलीस स्टेशनाचे आवाज येना काय म्हणटा ते खंय तरी म्हाका दिसता आनी वयर स्वर्गार बी आहा पुलीस स्टेशन अरे पुलीस स्टेशन गांवांत आसा ते जाणट्या लोकांक म्हाते लोक कोणा अटॅक आसा कोण डायबिटीज आसा कोणाक बारीक खूब प्रॉब्लेम आसा लोक सकाळी उठून कामाक वचपाचे आसतात भुरगीं स्कॉलाक वचपाचे आसता ते हेजे मोठे तर 3-4 जाय जर सकाळची हे जर म्युजीक वाचूंक लागले आनी पार्टी जर जावंक लागली जाल्यार ते फुडें ते हंटून आनी कासो लोकांनी कितें करपाचें. प्रकाश करेकर for Herald TV. And in some sports news, Kurturi Gymkhana secured a hard-fought victory against Naveli Villagers Union in a high-stakes football match. The final score 1-0 favoured Kurturi Gymkhana, pushing them into the semi-finals of the 16th Super Soccer Tournament. The intense clash hosted by the United Club of Benauli was played at St. John the Baptist Danda grounds in Benauli on Wednesday. Kurturi Gymkhana advanced to the semi-finals of the 16th Super Soccer Tournament. Marcus Fernandes netted the lone goal of the match in the 20th minute, putting Kurturi in the lead. Throughout the game, both teams showcased excellent possessions and passing skills, with Kurturi maintaining their 1-0 advantage at the end of first half. Despite Naveli's efforts to stage a comeback in the second half, Kurturi's solid defense led by keeper Floyd Herald held them at bay. Naveli's attacking attempts were thwarted and Kurturi's composure remained unshaken even during the last 10 minutes of intense play. As the match concluded, Marcus Fernandes was named as the man of the match. मार क्रॉस వస్తా దిగారో Inasa Narona for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.